मागीर काल केंद्र सरकारान एक निर्णय घेतलो की वन नेशन वन इलेक्शन. हाजेर तुमचें मत कितें आसा? हांव म्हणटा कितें, बऱ्याची गोष्ट आसा. तेजे पेक्षा कितें मरे, आमकां रेशनूच 2 टायमाचें वेवस्थीत दिया तुमी. सगळ्या सर्वसामान्य मनशाक आपल्या पोटाचो प्रश्न, नोकरेचो प्रश्न, भुरग्या शिक्षणाचो प्रश्न, 24 तास उदकाचो प्रश्न, लायटीचो प्रश्न, रस्त्याचो प्रश्न, वन नेशन वन इलेक्शन सर्वसामान्यांक कांयच देणें घेणें ना. हो फक्त पॉलिटिकल तेंचो एजंडा. ज्या वेळार आमकां सर्वसामान्यांक 4 गोश्टी गावत्यो, लायट, उदक, रस्ते आनी 2 वेळचें जेवण, तेन्नाच आमी म्हणूं शकता वन नेशन आनी वन रेशन. तें तर जायतूच जाल्यार आमचे प्रत्येक गोंयकार तशें देशाचे सगळे लोक मरे सुशाकात फाट टेकोवन राज्य न्हिदतले. तुमी म्हणटा की ते फक्त एक पॉलिटिकल गिमिक्स म्हणून, आनी कांय ना. तेंचे धंदो केल्लो आसता मरे. हे पॉलिटिकल हेचेर उलोवप सद्दां बिझनस जाल्लो आसा. एका राजकारण म्हणपाचें काबार. राजकारण वाजपेयी पयलो आमी, मनमोहन सिंग पयलो आमी, इंदिरा गांधी पयली, राजीव गांधी पयलो आमी, चंद्रशेखर पयलो, इंद्रजीत गुजराल पयलो आमी, व्ही.पी. सिंग पयलो आमी, नरसिंह राव पयलो. आतां हो जे बेच चलयता हो हेंचो फक्त कांय ना. मेन म्हणल्यार चल्लेलें आसा खबरे, मनशा भितर दरी निर्माण करपाचो एक हेंचो एजंडा आसा डेव्हलपमेंटाचेर. हांव तुका लागून म्हटलो न्हू, आमकां जाय 2 वेळचें जेवण, 24 तास लायट, 24 तास उदक, रस्ते आमचे बरे जाय, गार्बेजचो सुटावो जावपाक जाय. हेच तर गांवांत बेजीक गोश्टी न्हू. तर सर्वसामान्य सुखी. तुमी वन नेशन वन इलेक्शन हो तुमचो एजंडा. इलेक्शन करप आनी तुमी तुमची पोटां भरप. सादो सरळ प्रश्न.